हाय आज तमाशा न्ही दोन हा म्हूण सो आज एक चटणी बीन कोता आनी दाखयता कितको कोता इल्या मागीर गोवन चटणी सो गोवन चटणी कित कित वयत तें चिलीज जिरें लसूण टर्मरीक पावडर आनी आमसाण आनी एक नाल्ला आवळे अशें ओके आनी कोथमीर ऑनियन रोस्ट कोल्लो मातशें एक ऑनियन तुगे जाते प्रमाण न्हू मातशें फ्राय रोस्ट करपाचो फ्राय करून सगळें जालें म्हणटरी मातशें कांदो मातशें थंड जालो मागीर त्या गरम मातसो मिक्सरान घालपाक जायना सो मागीर मिक्सरान घालपाचो आनी ग्रायंड करपाचें मागीर जाली चटणी मातशें वगत मातशें ब्रावन जालें म्हणटरी जालें Thank you.